बोरीमाळ केपें खेळा संकुलांतल्या स्विमींग पुलाची अवतिकाय जाल्ल्यान ताचे स्थितीविशीं लोक हुस्को उक्तायतात। उदक प्रदूषणाचे अहवाल उजवाडाक आयले। कर्मचाऱ्यांचो उणाव आनी योग्य देखरेखीचो उणाव हाका लागून ही समस्या मुखार आयिल्ल्याचो लोकांनी आरोप केला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते केपेचो जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा, ह्या कॉम्प्लेक्सा आसा आनी आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्ट पडटा हो स्विमींग पूल। ह्या स्विमींग पुलाचे आज तुमी परिस्थिती पळयात, इतले बॅड जाले कडेन आसा की हांगा टॅक्निशियन ना। हे उदक निवळ करपाक हितून कितें कितें घालपा जाय, जे कॅमिकल येता ते कशें करून घालून ते कितले टायमार सोडपा जाय, उदक कितले दिसान चेंज करपाक, हांगा टॅक्निशियन म्हणटा ना आनी स्टाफूय ना। आनी हे ना कारणार आज ह्या स्विमींग पुलाची गत जी आसा ही सामकी पाड जाले कडेन आसा। आज स्थानीक लोकांनी सांगले त्या कोताक हांगा पोनाक भितर जीव जाला, किडी जाले कडेन आसात, हें सुद्दां तांकां खंय दिश्ट पडले कडेन आसा। म्हणटकीर इतली जाता म्हणल्यार ऑथॉरिटी कितें करता, ऑथॉरिटी कडेन कितें प्लॅन आसा, आपल्याले कितले कॉम्प्लेक्स आसा, थंय कितलो स्टाफ आसा काय ना, आनी जर टॅक्निशियन ना जाल्यार हे ओपन करून फायदो कितें। जे चोयलां जाल्यार कोणें ले पर्सन विचारपाचो हिंग कलर घाल काय म्हणल्यार का उदकाक। खरेंच दुर्दैवाची वस्त आतां सांगतालो आमी थोड्या भावांकूय। जेन्ना 22 आमदार जाल्ले तेन्ना आमी जे गव्हर्मेंट स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा, आमी एकूच केपें आहा, थिंगा आमी भोंवडी केली, तशेंच बाकी डिपार्टमेंटां भोंवडी केली। तेन्ना आमी इशू कितें कितें आहा ते रेज करून तेन्ना मिनिस्टर गोविंद गावडे आपूण हाडलो आमी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सां, आनी टायल्स रिपेयर आनी बारीक पेंटींग आनी मोटर जे चलना हें सगळें काम करून तेन्ना घेयल्लें। बट इन बिटवीन परतून येयल्लो हांव 23 आनी 24 जेन्ना एक आमगेलो टोर्नामेंट जालो तेन्नाय येयल्लो। बट लास्ट 25 मोर देन ऑलमोस्ट अ इयर स्कूल बंद आहा। खरेंच आमकांय म्हाका सुद्दां आमदार म्हूण म्हणपाक आमकां हिंग चोवपाक आमकांय लॉस दिसता। बट तूं तें रिकॉर्ड काडून चोयलें एसेंब्लीक, लास्ट 2 टायम्स एसेंब्लीक हांवें ह्यो केपें आमच्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचो नॉट ओन्ली द स्विमींग पूल, द ग्रावंड, द वॉशरूम्स, ओवरऑल मेंटेनन्स हांवें मुद्दे एसेंब्लीक काडले। आनी म्हाका फ्लोर ऑफ द हावस एसेंब्ली एश्युरन्स मेळ्ळें दीस प्रॉब्लम्स वील बी सॉर्टेड आउट। आतां जेन्ना 4-5 दीस पयलीं जेन्ना कन्सर्न सिटीजन आमगे केपेकारान एक बायल मनशान हो व्हिडिओ काडलो आनी आमकांय तो लोकांनी धाडलो, तेन्ना म्हाका दिसलें खरेंच हें अति जालें। हांवें मिनिस्टराक उलयला, मिनिस्टर OST हांवें डिटेल धाडी, बाब अजय गावडे डायरेक्टराक ताकडेय उलयलो। आनी आय एम थँकफूल टू डायरेक्टर बाब अजयाक, तेणें ऑर्डर काडल्या, काल ऑर्डर काडली। आज हांवें आतां प्रेसाक शेरूय केल्या की ही हॅज डेप्युटेड 4 स्टाफ हियर, 2 लायफगार्ड, 1 MTS आनी 1 टेक्निकल पर्सन। आतां हो समर सिजन, भुरग्यांक सगळ्यांक सुटी पडलेली आसा आनी सुटी पडले म्हणटकीर भुरग्यांक एक उमेद येता की चल गरमी बी वाडल्या म्हणटकीर हांगा आयले जाल्यार एक स्विमींग करपाक मेळटलें, भुरगीं स्विमींग शिकोवंक मेळटा भुरग्यांक। आनीक भुरग्यांक समर वेकेशन आसा पळय तें एक बरें जावन येता। आतां हांगा तर हें पळयत हांगा जीव जालेले आहा ह्या उदकांत, ह्या उदकांत पांय सुद्दां घालपाना, उदकाक कलर चेंज जाला। आनी थंय तर आमी आतां पळयलें तें निरीक्षण घेतलें थंय, त्या उदकां भितर सगळे जीव जालेले आतां उदकांत पांय सुद्दां घालपाना। ल्हान भुरग्यां तर हांगा सद्या हे परिस्थितींत ल्हान भुरग्यांक येवपाकूच शकना। जो पर्यंत हे उदकां ट्रिटमेंट जावन हें उदक क्लियर जायना तो पर्यंत हे भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक येवपाक शकना। कितें आतां स्टाफ ना आनी मेंटेनन्स करपी जो टॅक्निशियन आसा तो ना म्हूण आज उत्तर मेळ्ळां। कशें आसा आतां पळय हें स्विमींग पूल हांगा बांदलो आनी बांदून दिलो म्हणून जायना, मेंटेनन्स हें सामकी गरजे आसा। आतां आमदारान म्हणलें तशें 2022 आमदार येवन हांगा निरीक्षण करून गेलो, सगळें पळयलें। हांगा स्विमींग पूलाक इश्यू आशिल्लो, तसोच जिमा इश्यू आसलो, तसो कॉम्प्लेक्सा इश्यू आसलो, सगळे कडेन हांगा इश्यू आसलो। तो सॉर्ट आवट जावपाक न्हू, मेंटेनन्स म्हणटा इम्पॉर्टंट, बांदून सोडली म्हणून जायना, बांदून मेंटेन जावपाक तें गरजेचें। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।